दे. रिगार्डींग ते सोंप्या बरोबर आसा म्हणून ते रेट कितें आसा हें करपाचें म्हणजे ते वाडयला पळय तेंचें करपाचें तें सांगपाचें म्हणून अशें आनी कांय काडपा अशें ना पण तें समजोवपाचें कोणाक 1 मिटर मायज आसा तेंकां तो रेट लावपाचो म्हणून हांवें कितें 1 स्क्वेअर मिटरा 10 रुपया कितें म्हणटा माहीत कसं आलो कांय ना समज अशें भायर बी अशें लायल्या न्हू अशें त्या सायडीन म्हणजे पळय म्हणून सांगलें कसं झालं माहीत झालं जाल्यार कसं जालें तुमी मार्केट ना इन्स्पेक्टर आसा तेच हें करता येयल्ले आमी अशें सांगपा कोण काडपा अशें न्हू तेंकां सांगपा अशें बरें न्हू दोनी मार्केट हांगा आनी वयर दोनी मार्केट वयतले आमी पयलीं हांगा स्टार्ट केलें सांगलां आमी हांगासून आमी वयर वचपाचें न्यू मार्केट तो वयतले तेंकां सांगतले दोनी एकट्या कडेन टार्गेट अशें न्हू दोनी कडेन वयतले न्यू मार्केट वचपा आसा पळय हांगा सावन थंय वचपा आसा इतकें आनी कांय ना इश्यू जालें आनी बाकी आमी आतां कितें जालें तें आमी सराक सांगतले आमचे आयज थोडी तेका इन्फॉर्म करतले तेका कितें मॅटर जालें तो हांगा डिस्कस करून आनी कांय ना आमी अशें काडपा आनी सांगपा येयल्ले आनी कांय ना कितें एनक्रोचमेंट आसा गो ना पळयता एनक्रोचमेंट चालू आसा एनक्रोच आसा जाल्यार हें करतले न्हू तुमकां कळना हरशीं ना चालू आसता आमचे ड्रायव्ह आमचे आसता सदांच वयता न्हू सगळें सकाळ फुडें मार्केट नुस्तें मार्केटा कडेन रस्त्यार बसता ते कितें करता तुमी एक्शन बी कांय घेना ना देता मग चालू आमी मनीस दवरलेले आसता दीसभर ना सगळें आमी 9:30 ड्युटी आसा आमचे 9:30 काडटा आमकां अशें आसा हायकोर्ट हांव आसा ते चालू आसा मनीस दवरले 2 मनीस दवरलेले आसा न्ही आफ्टर 10 मिनट कोण आसता ते कांय नासता बरें आता जो सोपो पेराचो जो टेंडर हा त्या खंयच्या मनशाक मेळ्ळा तो अजून फोकसाचेर येयना तेणें तो विकला काय या तेणें आनी कोणाक दिला अजून मेळना आनी हेजेर म्हणटा ती सिरियस एक्शन ह्या म्युन्सिपाल्टीच्या चॅरमॅनान घेवपाक जाय आनी ताका आपूण सांगपाक जाय कोण तो आनी हें जाय कळनाल आमकां अशें दिसतालें की सगळे पॉलिटिशियन ताजे भितर मिक्स जाल्या सोपो टेंडर जेन्ना फर्स्ट पार्टी विड्रॉ जाली ताणी सेकंड पार्टीचो बापू एनवायरमेंट आसा ताका दिला म्युन्सिपाल्टीन ते दिवपाक जायना तशें कळ्ळें तुका आनी तें बेकायदेशीर आहा इलिगली आहा हें दिवपाक जायना दुसऱ्याक आनी तेणें तशें दिलां जाल्यार तें चॅरपर्सनान तेजेर इन्क्वायरी करची आनी हें करचें ताणें बीड केल्ली तो सेकंड बिडर आशिल्लो अशें सो फर्स्ट बिडर विड्रॉ जालो म्हण ताणें ताका दिल्ली आसा ना तें लिगली येवन दी कितें आहा तें पळोवन दी आमकां आनी तो मनीसच येयना न्ही रे कांय गुंडाक धाडले आसता जाता तो मनीस जावं न्ही मेन कोणाक दिला तें आनी तेजे मनीस जाल्यार तेणें दाखोवपाचें आनी कितें कशें दिला तें सांगपा जाय न्ही कितें रे हे सगळी हे पयले फावट असले सोपो पेरा वयल्यान पयले फावट असले हें येता आनी दुसरें तेंच्यांनी बॅच घालो भितर तेजे मनीस जाला थंय सगळ्या गळ्यांनी ID कार्ड घालपा जाय तेंचें आपलें त्या हेजे कोणें दिला तें कॉन्ट्रॅक्टर तो तेजो ऑफिशियल मनीस म्हणून आनी पुलीस असल्या मनशा बरोबर येता कशें काय म्हणून कांय नासतना प्रूफ सांगलें म्हण धांवप कोणा फाटल्यान हें कोण आहा हाजे फाटल्यान तो आमकां कळपाक जाय असोसिएशन कॉन्फिडन्सा घेवपा जाय म्हणटा पुलिसांनी हांगा येतना खंयचे येता तुमचें असोसिएशन आमच्या असोसिएशनाक घेवपा जाय न्ही कॉन्फिडन्सान बाबा आज येता आमी अशें हा अशें सांगपा आमकां कित्याक उलोवपा लायतात तुमी लॉ एंड ऑर्डर लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम करपाक पळयता ती आमी तेजे बद्दल तेंच्यांनी पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें वचपाक जाय मार्केट म्हणटा तशें आसता असोसिएशन म्युन्सिपाल्टी म्हणटी तशी आसता आमी म्युन्सिपाल्टीचे टेनंट म्युन्सिपाल्टीन आमकां विचारपा जाता म्युन्सिपाल्टीन केन्नाय आमकां आपोवपा जाता डिस्कस करपा जाता कोणी गुंडाक धाडटा आनी तुमी आमकां पळय म्हणटात हें कितें हेजेर सारकी चर्चा जावपा जाय डिस्कस जावपा जाय नाल्यार हेजे भितर हांव काडटलो पॉलिटिशियनाचें नांव मागीर आनी कितें आहा तें भायर काडटलो सगळ्यांचें खंय कमिशनांनी खंय पावतात हालां जे म्युन्सिपाल्टीन एरियाचे वायज घेतलेले आहा तेच तुमकां पयशे मेळटले आनी तुका सांगता जे तुमी म्युन्सिपाल्टी घेताले तुमचे कलेक्शन करताले तेच पयशे तुवें घेवपाचे आतां कोणें एरिया समज वाडयला तेजें एक्शन घे तूं लिगल कार्ड काडून उडय आमकां कांय प्रॉब्लेम ना आनी तेजे ते तूं म्हाका सांगनाका आनी जे वाडयतात समज तेजे तुमी पयशे घेतात जाल्यार तेका हात लावपाक तुमकां मेळपाना दुसरे फावटी कळ्ळें तुका आतां सोंपो म्हणटा तें बंद कर सगळें सांग सगळ्यांक पडचो ना म्युन्सिपाल्टी पडचो ना तुगे कॅन्डिडेट बी कोण आसपाना जे सगळे कॅन्डिडेट आमचे सगळो बरो आहा तो लोकांनी हाडपाचो निवडून कोणाचे विरोध ना विसू दिता आमी 10 रुपया कमी दिना पूण मागीर तुमी हे इतले जाण हाडू हे चॅक करू कितें करपाचें तें फाल्यां 2 रुपया घे म्हणटा 2 रुपया व्हरपाचें आमी 20 ते 20 दितले 10 दिवपाना तुमकां कायद्यान आतां दिवपा पडटा न्हू रे पूण आयज सांगता meeting was conducted by the market inspector
on in respect of the various issue of the SOPA. Anderson has deputed team today at 11 o'clock so with all the market dispute was present there. सो यू डोंट हॅव एनी हे तुका मार्क कितले आसा एरिया बिरिया तुमचे कडेन काय स्टॅटिस्टिक्स ना अशें Now we have the record of this. All the detail is there in the municipality. We have to verify whether it is actually some payment or non-payment of the SOPO is paying or not. That's why team was deputed. व्हेरीफाय दी पेमेंट्स स्लिप्स And also the area of the occupation also. Area of the एरिया तुमचं मार्केट इन्स्पेक्टर डेप्युटी असतं मी तरी असतात आहे deputed तरी असतात. असताना वाढली म्हणता तुम्ही I have deputed it is submission that contractor some area also that's why we deputed the team. टेंडर वॉज अलॉटेड टू द कॉन्ट्रॅक्टर ऑन द बेसिस ऑफ दी अर्लियर यांनी Yes, same. Same. दोन्ही मार्केटान जातले वयले आनी सकयले जातले ॲज पर द लॉ जातले. त्यांचे ह्या जी मागणी आहा पयलीं वयल्या मार्केटान कर आनी मागीर सकयल्या हांगा We'll depute the teams. We'll depute the team.